हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर सीएम कांयच भिवपाची गरज ना. क्रायम रेट वाडला, भिवपाची कांयच गरज ना. रेप वाडल्यात, भिवपाची गरज ना. मॉलेस्टेशनां वाडल्या, भिवपाची गरज ना. मर्डर वाडलेले आहा, भिवपाची गरज ना. दिसा ढवळे एका एक्टिविस्टाक मार पडटा. हेच्या पयलीं एक्टिविस्टाक जळोवन सुद्दां मारता. कितें हेच्या पयलीं एक एक्टिविस्ट जो मरता त्याची केस अजून मेरेन एका कन्क्लुजनाचेर पावना. असे खुबशे प्रकार घडटात, पूण कांयच भिवपाची गरज ना. सगळे व्यवस्थीत आसा. कैदी लॉकअपांतल्यान पळयता, कांयच भिवपाची गरज ना. बाउन्सर घालून लोकांची घरां खाली करता, कांयच भिवपाची गरज ना. काल जो नरकासुराच्या राती जो 70 प्रकार घडला, एका आरटीआय एक्टिविस्टाची गाडी जी जळयल्या, कितें ती पळोवन तुका हें दिसता की तूं त्या खुर्चेचेर अजुनूय मेरेन बसून रावपाचो कसो? म्हाज्या हिसपान जाल्यार ऑन मोरल ग्राउंड्स तूं रिजायन जावपाक जाय. कित्याक आयज जेन्ना तुज्या मिनिस्ट्री अंडर असले प्रकार घडटात आनी लोकांक न्याय मेळना, त्या टायमाचेर तूं स्वता म्हणून आपूण सायडीक सरपाची गरज आसा. कित्याक तुज्या अंडर जे आयज क्रायम जो वाडलेलो आसा न्हू, तो आमी आयज पळयता खंयच्या लेवलाचेर पावला तो. आयज गोंयचो एक्टिविस्ट सेफ ना. अरे पुलीस आहात ते कित्याक आसात? आमकां राखपाक काय आमकां काबार करपाक रे? आयज पुलिसा फुड्यान हें सगळें जें जाता आनी पुलीस जर वगी रावन पळयता जाल्यार तांकां त्या खुर्चेर आनी कित्याक बसोवपाक जाय? तांकां घरा धाडा मरे. तेंच्यांनी रिजायन जावन घरा कडेन बसपाचें. तेंचे कडेन जर ही प्रॉब्लमां सॉल्व जायना जाल्यार कितें लाखांनी पगार वयता तांकां. कित्याक पगार दिता? खुर्चे गरम करपाक, लोकांक सतोवपाक, मारपाक, बडोवपाक, त्रासान घालपाक. कितें जर सपोज तेंचे कडेन हें सिट्युएशन हँडल जायना, सपोज तेंच्यांनी घरा बसपाचें. आणि जे टॉप ऑफिसर्स पुलिसांतले सांगता की गोंयान लॉ अँड ऑर्डर सारकी आहा म्हणून, ही पळया मरे काल ती गाडी जळयल्या 70 ती लॉ अँड ऑर्डर सारकी आहा तुमची. लॉकअपांतल्यान कैदी तुमच्या पळोवन वयता आनी तुमी लॉ अँड ऑर्डर सारकी आहा म्हणून सांगता. आणि सीएम तूं भिवपाची गरज ना, भिवपाची गरज ना. हे कितलो तेंप म्हणटलो म्हाका सांग? कितलो तेंप म्हणटलो म्हाका सांग? लोक पळयता मरे, लोकांक दिसता मरे हें सगळें. वयता ते वाटेन आमकां त्रासान घातल्यात मरे. आमी तुका कांय म्हणिना, पूण जेन्ना तुजे कडेन ते सिट्युएशन हँडल जायना, ती खुर्ची तुजे कडेन सांबाळपाक जायना, त्या टायमाचेर रिजायन जावपाची गरज आसा. आयज एक्टिविस्ट सेफ ना. खंयचेच एक्टिविस्ट सेफ ना आयज. कितें कोण केन्ना खंयच्या टायमार वचा तो सांगूंक जायना. आनी फाल्यां खंय गाडी बीन मारली जाल्यार आक्षिणेच म्हणटले मागीर. कितें रे? सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज जे प्रकार जे घडटात न्हू, हेचेर लोकांनी लक्ष दवरपाची गरज आसा. कित्याक आमी जे आयज पळयता न्हू, ते आमी हेच्या पयलीं खंयच्याच सरकाराच्या अंडर पळोवंक नासलेले. आनी ज्या पद्दतीन आयज क्रायम रेट वाडला तसो केन्ना वाडोवंक नासलेलो. आनी हेका जबाबदार जे आहा, हे आयचे सरकार जबाबदार आसा, हे मिनिस्टर्स जबाबदार आसा आनी गोवा पुलीस डिपार्टमेंट जबाबदार आसा, जे आयज लोकांची गाडी जळटा आनी पळयता. कितें रे? दॅट मिन्स तुमकां आनी कितें म्हणपाचें? आनी कितें खंयच्या तोंडान तुमी आनी आमकां दादागिरीन आमचे कडेन उलयतात रे? खंयच्या तोंडान आनी शाणपणां सांगतात रे? तोंड आनी खंयचें रे तुमकां? हे आमी उलयत जाल्यार आमी विचारीत जाल्यार तुमकां वायट? कितें रे? ते वायट म्हणा आमकां. डेमोक्रेसीन आमकां रायट दिला ज्या जाग्यार चुकता थंय उलोवपाक, आनी तुमी ज्या जाग्यार चुकतले त्या जाग्याचेर आमी उलयतले. कित्याक आयज जे प्रकार जे घडले, अरे फाल्यां सकाळीं तुमच्याच फुड्यान कोणाचो रेप जातलो, कोणाचें मॉलेस्टेशन जातलें आनी ते दोळे धापून तुमी उबे रावतले पळयत? उबे रावतले? कितें रे? म्हाका दिसता तुमी रावंक शकता. कित्याक तुमकां वयल्या बॉसांची जो मेरेन ऑर्डर येयना न्हू, तो मेरेन तुमी कांय एक्शन घेवचें ना. कोणाचेर एक्शन घेवचें ना. कित्याक रामा काणकोणकराक आयज तिचें इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय तशें काय ते फुडें खंयच वचना. कितें रे? हेचे वयल्यान कळटा न्हू आमकां. सो काल जो प्रकार घडला 70 जे आरटीआय एक्टिविस्टाची गाडी जळयल्या, तेचो हांव निशेध करता. कितें आनी कोणा कडेन मागूं? आतां लोकां कडेच मागता. तुमीच कितें आतां सोक्षो मोक्षो लाया. गव्हर्मेंटा कडेन मागून फायदो ना, पुलिसां कडेन मागून फायदो ना. हे कोणूच समर्थ ना. हे बदल्यात कोणूच समर्थ ना. कितें फक्त तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता, ते खुर्चे वयले देवा तुमी. कितें ते आनी जे गव्हर्मेंट ऑफिसर आहा ते कृपया करून तुमी रिजायन करा. देव बरें करूं.